शेजारे कडेन पयशे मागचे पडचे ना. आमचे इकनॉमी आमी आसा, आमचे हात दोन पांयां आसा, आपले हेजे स्ट्रेंथाचेर आनी गव्हर्मेंट आमकां एसिस्टन्स दिता पळय तेजेर आमी कोस्टल एरिया आनी ते कोस्टल एरियेन फिशरमॅनाच्यो स्किमी घेवप पयलीं व्हेरी इम्पॉर्टंट. इट इज नॉट नेसेसरी दॅट तुमी फिशरमॅनाचेर ते आसूं. तेका हांव फिशरमॅन कम्युनिटीचो नासल्या पासून हांवें ती फेसिलिटी घेवपाक शकता. सपोज म्हाका घरा म्हाजें धाकटें घर आसा आनी तें बोलगांवान जर म्हाका इल्लोसो जागो आसा आनी थिंगाच म्हाका फ्लॅटान धाकटो एक एक्वेरियम आसतलो, थिंगा ती नुस्तीं पोसपाची जावं आनी कसले स्टोरेज फेसिलिटीज आनी वॉट इज दॅट मोबायल वॅन, वॉट इज दॅट कॉल्ड mobile fishing when we are. I've been appointed by Office of the Honorable CM as a Mitra for the village level. The basic intention of this program of appointing me as a Mitra, or there are many, and every Mitra is given one village or one taluka as such. So basically there are many schemes which are there with the government, either central government or state government, but those schemes have to reach down to the every needy person, whoever is the deserving person under that. So there is little gap in between, so the real purpose is achieved. So that's why this Mitra comes in play, and taking advantage of that. So today we had coastal since this is a coastal village, so first scheme what I have taken up is this fishermen's awareness scheme. So basically step by step we are going to next target will be CM address. In CM's address, CM has said that the village should be open defecation free. So next target will be that. Then registration of special children and special people, Divyangjan, so that and those schemes, whatever facilities are available, my duty will be whatever facilities are available to reach out to the needy. In fact, we'll have to sit and work out many issues. There are many issues which they can take up, like ecotourism they can take up, or they can take up some income generating programs, like suppose some hoardings could be put up, like wherein they can village panchayat can earn their revenue. So now suppose if we take up ecotourism or tourism, that what is happening in the other part of Goa, many tourists will come here and we can systematically have a proper planning. And beside that, local level, now there are coconuts here, coconut trees in ample, so we can take up all those forgotten trades, like preparing those झाडू आमचे पयलींचे ते हे म्हणटा सारणी, त्यो गोंयच्यो सारणी मेळना, कितके 200 रुपया एक कितें तरी मेळटा, मागीर राजू करप आनी हें करप. लोकल जें आसा पळय तें दारांनी तर तेंच्यांनी केलें जाणट्यांनी आमच्या. म्हाजें तेंय आसा की म्हाजे जाणटे पळय हांगले आसा तांकां कशें कामार लावपाचें, तें म्हाजो एक तो मेन मुद्दो. बिकॉज तेंचे कडल्यान आमकां शिकपा सारके खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो आनी ह्या युथांक कशें एक्टिवेट करप, दॅट इज माय मेन इंटेंशन. अंडर आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोय ह्या योजने खाला जी CM आमच्या मोदी सरकारान केल्ली आसा, आनी ते आमचो गोवा हो स्टेट सुद्दां तेतून भागीदार जाल्लो आसा. तर ह्याच प्रोग्रामा खाला आयज आमच्या फिशरमॅन भावांची पयली मिटींग जाली, आणि बेजिकली हो प्रोग्राम पयलीं सांगलेल्या भशेन 2 वेज आसा. एका हातीन ताळी वाजची ना. गव्हर्मेंट जे स्किम्स दिता त्या आमच्या गांवच्या लोकांनी ते घेवपाक जाय. हेच्या खातीर पयलो आमचो गांवांत भरपूर आमी कोस्टल एरिये लागून आमचो जे खूब गांव भाव आहा आनी तेंचे जे फिशर रिलेटेड जे कितले प्रश्न आसले ते सोडोवपाचो आज पयलो प्रयत्न आमी केलो. तेतून आयज आमची नोडल ऑफिसर म्हणून शेरू शिरोडकर मॅडम अपॉयंट जाल्ली आहा. प्रत्येक शेनवारा ती मॅडम आमच्या ह्या ग्रामपंचायतीत, विलेज पंचायत चिकोलना बोगमालो ह्या ग्रामपंचायतीत आसतली. जे कोणाचे कितें इश्यूज आसा फिशरी रिलेटेड न्हू, भायरचे कितें जे पेंडींग प्रॉब्लम्स आसा, डेवलपमेंट वर्क्स आसा, तेंच्यांनी मुद्दाम येवन मेळचे. आपल्या प्रत्येक पंच मेंबराक जावन सुद्दां ती घेवन ताका मेळ्ळें जाता जाल्यार ती पूर्ण प्रयत्न करतली की प्रत्येक जाणांचो प्रॉब्लम हो सॉल्व जातलो. आयज पयलो प्रोग्राम जाल्लो आसा फिशरी रिलेटेड. फिशरी डिपार्टमेंट आयज आसले, तेंचे जे स्किम्स आसले तेंच्यांनी लोकांक मांडून दिले. लोकांचे जे प्रश्न आसले, लोकांचे जे प्रॉब्लम्स आसले ते लोकांनी म्युच्युअली बसून आमी फुडें सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले.